country continues to break records. More than 45,000 new cases, 29,000 recoveries and more than 1,000 deaths in 24 hours. Total cases now stand at 12.38 lakhs. Cases spread to all corners of the state too. Fishing ban is set to be lifted from the 1st of August, but uncertainty prevails over Goan fish trade as the state depends on non-Goan labour. People seek guidelines from the government on how to celebrate Sawat and Bakri Eid. Goan roads are full of potholes, but this Shiolam road falls in a special category. Hello and welcome. This is Susan Gomes and I shall take you through the news in detail. Corona positive cases are spreading to all four corners of the state. People and authorities are fighting hard to contain the spread. They are continuing testing and fight the disease. Here are some details. Coronavirus has now entered in the heart of Margao town. People from Gandhi Market and Sine Lata areas have tested positive for the virus. Ward Council Damu Naik said the area has been sanitized and the health team has conducted a survey. Residence area वेगळी आसा आणि भाजी मार्केट वेगळी आसा. ही रेजिडेंस एरियाक आमी पयलीं सांगला मागीर मुखाल्ले पळोवया न्ही कशें कितें आसा तें. कितें विचार आसा ना म्हाका अशें दिसता की कांय फरक असो हें जायना कित्याक ते मार्केट असोसिएशन जे कोण प्रेसिडेंट आसा तेंच्यांनी डिसिजन घेवचें कित्याक एक ही एरिया भरपूर पयस आसा. मार्केट गांधी मार्केट बरोबर पूण रेजिडेंस एरिया मातशी पयस आसा. 5 people tested positive for coronavirus in Ghol area of Shiolam. The administration has sealed the area. Local Punch William Fernandez and Shiolam Primary Health Center Health Officer Dr. Sadhna Shetye gave details. जेन्ना पयले दिसा आमकां खबर कवली जेन्ना मामलेदारांसान फोन येयलो की ह्या जाग्यार कोवीड जाल्लें आसा म्हणून एकल्याक इन्फेक्टेड जाला सो तेन्ना दुसरे दिसा समतो डेप्युटी कलेक्टर मागीर मामलेदार आमचो PI along with the acting सरपंच and myself we visited this place आनी विजीट करना फुडें दुसरे दिसा परत आनीक 2 केशी मेवल्यो त्याच दिसा समतो ह्यो एरिया आमी सील केलो आनी ते मेरेन सान आमकां आयज पासून गव्हर्मेंट हेचो सिवील सप्लायांसान पासून बरो मेवलेलो आहा. मामलेदारांसान सद्याक दूद जावं ग्रोसरी जावं वेजिटेबल आमकां ह्या एरियाक दिल्लो आसा. तेच भाशेन म्हाजे सायडीन हांवें कितें केलां आनी आमच्या गांवच्या बऱ्या मागत्यांनी ना येनासतना पासून कितें हाडून दिलां आनी आजून पर्यंत बरें चल्लां. सगळ्यांचोच सहकार बरो मेवलेलो आमकां. त्या दिसांनी कोरोनाचे 15 अजून पर्यंत आज पर्यंत 15 केसी जाल्ले आसात आनी थोडे आमचे रिपोर्ट अवेटेड आसात आनी 15 केसीचे आमी कॉन्टॅक्ट ट्रेसिंग करून सगळ्यांचे सॉफ्ट टेस्टिंग करून धाडले आसा. रिपोर्ट थोड्यांचे आयला थोड्यांचे येवचे आसा. चडशे खंय तरी कॉन्टॅक्ट आसले म्हणल्यार एकटो पेशंट आमकां टुलिपान काम करतालो तेजे सगळे चडशे फॅमिली मेंबर पॉझिटीव जाले. एकटो CM रेजिडेंसान स्टाफ म्हणून काम करतालो तो पॉझिटीव जालो. तेजे स्टाफाचे म्हळ्यार कॉन्टॅक्ट कोण घेतला तेंचे रिपोर्ट अवेटेड आसात. मातशी रिपोर्ट येवपाक आमकां टायम लागता. बाकीचे लोक बरे कॉपरेट करतात. प्लस आमी हांगा फ्लू OPD कॉर्नर म्हणून सुरू केला. भायल्यांतल्यानच पेशंटाक आमी डायरेक्शन दितात आनी जनरल पेशंटां भितर मिक्स करपा दिनात. भायल्यान क्वॉर्टर्सान आमी एक फ्लू कॉर्नर केला आनी क्यूओस बसयल्यात. म्हणजे आमचे डॉक्टर्स ऑन रेग्युलर ड्युटी असतात आनी सॉप काडटात एवरीडे. आमी एवरीडे 150 तरी सॉप काडटात आमचे चालू आसा. आनी प्लस फ्लू OPD येता ते पेशंट आमी डायरेक्ट थंय डायरेक्ट करतात. कोणी जोर फिवर आयलो जाल्यार IC एक्टिविटी बी चालू आसा आमच्यो. डायरेक्ट येवन हेल्थान मेळपाचें म्हण नियरेस्ट हांगा किंवा सब सेंटरान मागीर आमगे कन्सर्न स्टाफ येवन तांकां हांगा रिफर करतात फ्लू OPD आनी आमचे डॉक्टर सॉप काडटात आनी आमी आजिलोन धाडटात. आजिलोन मातशी ओवरबर्डन जालो म्हण थोडी सॅम्पलां आमची GMCन धाडली ती मातशी रिपोर्ट पेंडींग उरला. The coronavirus cases toll in Mormugao is rising along with containment zones. Authorities sealed part of Ward number 7 in Baina due to over-rising COVID cases. Police has been deployed at site and area has been barricaded. Mormugao Deputy Collector Sachin Desai said the area is small and sealing it is only as a preventive measure, especially as many senior citizens are staying in the area. काही केसेस आमकां मेळिल्ल्यो
दॅट एरिया जस्ट फिजिकली सील केल्ली आसा, पुलिसांनी बॅरिकेड्स घातलेले आसा आनी थंय चड केसीस जावच्यो न्ही आनी लोक थंय भायर वचून आनी खंय चड थंय वाडचें न्ही म्हणून ताका लागून ती सील केल्ली आसा. टॉयलेट्सचे कितें आसा ऑलरेडी म्युनिसिपालिटी CEO ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी टॉयलेटाची अरेंजमेंट थंय जातली. इन्स्पेक्शन कितें जावपाचें आसा? इन्स्पेक्शन कितें जावपाचें आहा? इन्स्पेक्शन ऑलरेडी आमी इन्स्पेक्शन करूनच थंय बॅरिकेड्स घातलेले आसा. जुवारी नगर इज देर, पांगूर हिल इज देर आनी खारीवाडा एक आसा कंटेनमेंट एरिया केल्ली आसा. सड्या वेळी कंटेनमेंट झोन ओपन दवरिता, सड्या बायणां सड्या आमी सद्या थंय केसीस ज्यो मेळिल्ल्यो ते सील एरिया केल्ली आसा, JRP कॉलनी ज्यो आसा थंय थंयचे एरिया थोडी सील केल्ली आसा कित्याक थंय आमकां चड केसीस मेळ्ळ्यो ते आनी थंय वाडच्यो न्ही म्हणून आमी सील केले एरिया आनी तशेंच बायणां सील केल्ली आसा. पूण बायणां कंटेनमेंट झोन आनी सड्या कंटेनमेंट झोन केलो तो ओपन जालो ते ऑलरेडी रिकवर जाले लोक थंयचे, सो ऑलरेडी सगळे लोकूय थंयचे रिकवर जावन परत आयले आनी थंय कांय केसीस मेळूना ताका लागून थंय ओपन केल्ली. Zuari Agrochemicals has set up first industrial COVID care center to house workers infected with COVID-19. All types of facilities are being provided and workers have been lodged in care centers with home quarantine stamps. People with severe symptoms are later shifted to Chikalam Cottage Hospital. जे वर्कर कामाक आशिल्ले आनी जुवारी एग्रोकेमिकल्स कंपनीनी फॅसिलिटी तयार केल्या. इज द फर्स्ट इंडस्ट्रियल कोविड केअर सेंटर and this is approved by government of Goa. Collector has given a permission under certain conditions. So you have to have doctor, you have to have ambulance, then you have to have washing facilities, you have to have proper toilets, and then also तुका तांकां जेवण दिवपाक जाय, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर सगळे तांच्या सिस्टमा प्रमाणे दिवचे पडटा टायम टेबला प्रमाणे आनी तांकां क्लिनिनेस दवरपाक जाय. ही सगळी फॅसिलिटी जुवारी एग्रोकेमिकल्स कंपनी आमचे बॅगिंगाचे वर्कर आशिल्ले त्यांच्या खातीर क्रिएट केल्या. आमचे 350 पैकी 160 लोक हांगा आशिल्ले पण तितून थोडे 10-12 लोक जेन्ना तांकां श्वास घेवपाक त्रास जाता त्या लोकांक आमी हांगा कितें म्हणटा चिकली कॉटेज हॉस्पिटलांत धाडला आनी मागीर आमी तेंच्यांनी मागीर फुडें डिसिजन घेतला की तांकां थंय दवरपाचें काय MPT कोवीड केअर सेंटरान फर्दर दवरपाचें काय ESI हॉस्पिटलांत दवरपाचें. सो दॅट डिसिजन इज टेकन बाय द गव्हर्नमेंट कॉटेज हॉस्पिटल. पण अकॉर्डिंगली आतां आमचे कडेन 147 लोक आतां आसा, तातले आतां जवळ जवळ 20-22 लोक आज आमचे 10 अप्रूव जातकूच 10 दिसान तांकां आमी रिलीज करपाक शकता. Cases have been found in the Panaji market. First positive tests were on 18th July. After the initial cases were detected, more people have tested positive in the past 2 days. On Thursday, another ambulance was seen in the market. Administration has already sealed a building next to the market. Sandeep Tuekar, Sandeep Kamulkar, Hiru Mahale, Amar Chavaria for Goa 365 from Margaon, Shiolam Vasco and Panaji. The total number of coronavirus cases in India have reached 12.38 lakh after making the biggest one-day jump of more than 45,000 cases. India also records the highest single day, more than 29,000 recoveries from the virus. Nation also recorded more than 1,000 deaths in the last 24 hours. A single day jump of 45,720 COVID-19 cases were reported in India. In last 24 hours, around 1,129 deaths were reported and 29,557 patients have recovered. India has reported 12,38,635 COVID-19 positive cases till date, and the active cases have crossed 4.26 lakh mark. 29,861 deaths are reported and more than 7.82 lakh patients have recovered. Here are the 5 worst hit coronavirus states. Maharashtra is leading with 3.37 lakh mark of COVID-19 cases, followed by Tamil Nadu 1.86 lakhs, Delhi 1.26 lakhs, Karnataka 75,833 and Gujarat 51,399. Almost 2 lakh COVID-19 cases were reported worldwide in single day. The COVID-19 cases have crossed 1.53 crore mark, 6.30 lakh deaths are reported and more than 93 lakhs have recovered. Here are the 5 worst hit coronavirus nations. United States is leading with more than 38.68 lakh cases, followed by Brazil 21.18 lakh cases. India is third worst hit nation with 12.38 lakh cases. Russia 7.89 lakh cases and South Africa with 3.81 lakh cases. Bureau Report, Goa 365.
Davorli Dikarpali Panchayat wants the Directorate of Panchayats to withdraw its circular which says that the panchayats have no right to order a lockdown or containment zones in their villages. The panchayat says COVID-19 cases in the village are rapidly rising and requires stern measures such as lockdowns. Davorli Dikarpali Panchayat held its meeting on Thursday to discuss the circular issued by the Directorate of Panchayats to the village panchayats that they are not authorized to order lockdown or declare containment zones in their villages. The circular states that only respective collectors are empowered to do so. गव्हर्नमेंट म्हणटा कितें आतां आमी हे बी करपाक शकना खंय तांच्यानी लेटर धाडला आमी लॉकडावनूय करपाक शकना आतां हेजेर आतां फाल्यां सकाळीं कितें जालें पंचायती सपोज विलेज आमचे दवरली दिकरपाली अश्यो केसीस वाडल्यो जाल्यार कशें जातलें सो गव्हर्नमेंटान मातशें हेजेर एक विचार करप आनी आमी एज अ पंचायत बॉडी आयज आमी डिस्कशन केल्लें आसा की हेजेर एक कितें तरी निर्णय गव्हर्नमेंटान घेवपाचें नाजाल्यार हें चड जातलें फाल्यां सकाळ कितें जालें जाल्यार रिस्पॉन्सिबल हू वील बी द रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस अरावंड 30च्या वयर केसीस आमगे पॉझिटिव्ह केसीस मेळिल्ले आसा आमी आतां कितें करप आतां एक घरान भायर सरपाक जाल्यार इतलें आमकां रिस्क जाल्यार भुरगीं आसा धाकटी जाणटेलीं आहा ते कितें तांकां कितें मिन्स तेंच्या हेल्थाचो कोण हे विचार करतलो आनी दुसरें म्हणल्यार आतां काल पयर कारगील दिकरपाली अरावंड 11 केसीस पॉझिटिव्ह मेळ्ळा 88 आशिल्ली तातूंतल्यान 11 केसीस पॉझिटिव्ह मेळ्ळा प्लस चाडवाडो म्हणटा थंय 10 केसीस मेळ्ळा पॉझिटिव्ह आतां ताका पॉझिटिव्ह केसीस मेळ्ळा तांकां धाडून परतून ते तांकां चॅकींग करून परतून तांकां होम क्वॉरंटायन दिला खंय एज अ चाडवाडो न्ही चाडवाडो जाल्यार तांकां 6 डे क्वॉरंटायन घरान मागीर तांकां परतून तेंची कशें कळटलें आमकां की बाबा तो पॉझिटिव्ह तेजो क्युअर जाला काय ना तें कशें कळटलें आमकां हेजेर गव्हर्नमेंटान मातसो विचार करपाक जाय आनी आतां जायते लोकूय येयल्ले आसा ते मागता आमच्या कडेन की तुमी कितें बी करा सरपंच तुमी कितें बी करा पूण हे लॉकडावन करा दवरली दिकरपाली एटलिस्ट 7 डेज तरी लॉकडावन तुमी दवरा म्हणटा आनी आमी तांकां पळय हेच लेटर धाडटा आमी धाडटा की आमी कांयच करपाक शकना हेजेर ह्या लेटराचेर सो आय रिक्वेस्ट गव्हर्नमेंट टू टेक सम इनिशिएटीव ऑन दीस ते इतले म्हळ्यार तेंचे कडेन मिशनरीज ना सद्याक चॅकींग करपाक आतां कालचेच एग्जांपल जाता मडगांव मार्केटान एक कोण तरी पॉझिटिव्ह एक हॉटेलान 6 जाण पॉझिटिव्ह मेळ्ळे तेंचो एकलो आमचे दवरली कॉन्स्टिट्युन्सी रावतालो जेन्ना आमी ताका ट्रेस केलो आनी आमी ताका हॉस्पिटलान धाडलो हेल्थ सेंटरान की बाबा तूं वचून चॅक कर तुगेलो चॅक तो गेलो बावडो भिवून ते ताका परते धाडटा खंय तुका कांय सिम्टम नाजाल्यार तूं कसो येता परतो सरकारा कडेन हें मागता असली नोटिफिकेशन ती तुमी दिलें आमकां डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन आमकां दिला की तुमी लॉकडावन करूं शकना म्हणून जर आमी लॉकडावन करना आनी हे वाडत वयता केसीस तुमचे कडेन आज सरकारा कडेन बॅड्स ना तुमचे कडेन तुमी हेजेर घातला लोकांक म्हळ्यार वेटिंग लिस्टाचेर घातला कोवीड पेशंट हॅज टू वेट फॉर 3 days फॉर द बॅड जर तुमचे कडेन कंट्रोल जायना प्लीज गीव परमिशन टू द पंचायत की तेंच्यांनी एटलिस्ट त्या आपल्या गांवच्या लोकांची तेणी चिंता करपाची तांकां रायट आसा एटलिस्ट आमचो गांव आमी लॉकडावन करपाक आमकां रायट दियात. Ramesh Naik Raut for Goa 365 from Davorli, Dikarpali. We shall slip into a short break. Don't go away. Welcome back. Sheol cars and those passing through Sheolam don't need speed breakers. Their roads are natural speed breakers as they are peppered with potholes. Today Goa 365 shows you the pathetic condition of the roads in Sheolam, especially from Mapsa Marna Sheolam and also from Asagaon to Sheolam. A bumpy ride guaranteed. Watch. Look at these visuals. If you are coming from Mapsa via Marna Sheolim to Sheolim, you will enjoy a bumpy ride that too not far 1 kilometer but for more than a 5 kilometer stretch. On this stretch, more than tar, one will see more potholes, muds and broken edges. Sheol cars haven't seen proper roads on this stretch for years now. Several assurances given but nothing done till date. While on the other hand, the road from Asagaon Anjuna to Sheolim is no better. There were several complaints made and even agitation held due to the condition of the road in the past, and it was repaired. But within no time, the road condition has deteriorated.
Clinton D'Souza for Goa 365 from Sholim. Farmers from Bardes, Bicholim and Satari say they are suffering because of the illegal mining operations in these talukas in violation of the Supreme Court order. They say their paddy fields have been destroyed as mining silt has washed into fields. Now they have filed a petition in the High Court seeking damages and compensation. The farmers say neither the mining department nor any other government department has taken up any pre-monsoon work. As a result, their fields have been destroyed. They assert that they have not been paid any compensation for their loss. आमची जी शेतां आसा ती परत त्या शेतांनी माती गेल्ली आसा. हे आतांचे ताजे फोटो आसा. हे शेतान कशी माती गेल्या ही आमकां सगळ्यांक दाखयली. म्हणून आमी ह्या गोष्टीचो निषेध करप तितलो थोडो आसा. म्हणून आमी संपर्क जे आमचे फेडरेशन ऑफ सी वॉरियर्स यांचो आमच्या कडेन मदीं संपर्क येयलो आनी संपर्क येवन एक आमची मिटींग जाली आनी मिटींग जावन रोखडेंच आमचें डिसिजन जालें की आमी एक हायकोर्टान याचिका फायल करची. प्रेजेंटली बीजेपी गव्हर्मेंट अजूनही ते एनफोर्स करता जे लीज होल्डर आसा तांकां दिवचे. म्हणजे तुम्ही यांच्या कडल्यान डोनेशन घेतलेले आसा, तुम्ही तांकां सगळे रिणान आसा आनी म्हणून तुम्ही तेंची तळी उचलतात गोंयकारांची आनी गोंयच्या हिता खातीर सरकारान एकूय निर्णय घेवंक ना. की खाणग्रस्त भागांतले कशें कशें तांकां नुकसान जालें सगळे आमी विशय मांडले. कोर्टान विशय आयकून घेतलो आनी पयलें इन्स्पेक्शन 12 जुनाक जालें आमचें. हें इन्स्पेक्शन खाण खातें, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे अधिकारी आनी आमी पिटिशनर त्या गांवांतले पिटिशनराक घेवन त्या मायनीचेर सर्वे केले आमी संघटने. जशे 12 तारीख जाले, 15 तारीख जाले, 16 तारीख जाले, अशे 3 फावटी हायकोर्टाच्या आदेशानुसार ह्या भागातले सगळे सर्वेक्षण जाले. पूण खाण खात्यान ही सगळी जी फॅक्ट आहा पळयल्ली आसा. खाण खात्यान अहवाल दिला की थंय फ्रेश एस्कावेशन जावंक ना. म्हणजे हे खातें उड्डे आसा काय कितें अधिकारी. पिसुल्ल्याक केन्नाय कोणी येयलो आमी चॅलेंज करता ह्या सरकाराक आनी ह्या खाण खात्याक की तुमी एनी टायम येया आनी थंय पळया. Mahesh Goekar for Goa 365 from Bicholi. Decks have been cleared to lift the fishing ban and carry out fishing from the 1st of August. 2 committees have been formed, one in each district. The committees will be headed by the collector. But uncertainty still prevails over Goan fish trade as the state depends on outside labour and the COVID-19 pandemic cases are still rising in many states. South Goa collector held a meeting at the Collectorate building in Margaon with South Goa Fishing Cooperative Society Limited to explain SOPs and assign duties and responsibilities on jetties to traders for carrying out fish business. Kutbon and Vasco jetties representatives, Coast Guard, Coastal Police, Health Center and Fisheries Department representatives were present at the meeting. 1 ऑगस्टाच्यान आमचे फिशिंग एक्टिविटीज चालू जाल्ले. पण आमी पयर एक मिटींग घेतली आमचे सगळे दोन्ही सोसायटीच्या दोन्ही युनियनाची आनी भितर आमचे जे फर्सीन ओनर्स आसा. फर्सीन ओनर म्हणजे डिफरन्स इतलो आसा की त्या बोटीचेर प्रत्येक एक ट्रॉलराचेर 30 ते 35 लेबरर्स मानाय वर्कर्स जाय पडटा. वेरेज फिशींग ट्रॉलिंग नेट म्हणून आसा तेजेर 4-5 ते 6 जाण मानाय. सो ते फर्सीन ओनर्सांनी अशें डिसिजन घेतला की चड रिस्क जातली ताका लागून ती रिस्क एलिमिनेट करपाक इन्स्टेड ऑफ 1 ऑगस्ट आमी 1 सप्टेंबराच्यान आमचे बोटी आसा ते चालू करतले. आनी वेरेज फिशींग ट्रॉलर जे आसा तेंच्यांनी म्हणल्यार 1 ऑगस्टाच्यान आमी चालू करया. SOP म्हणजे द मुवमेंट ऑफ द जे पळय आमी वर्कर्स जेटीचेर काम करता. सो आतां फाल्यां 1-2-3 हजार वर्कर जर काम करपाक जेन्ना थंय येतात तर सोशल डिस्टन्सिंगाचो प्रॉब्लम जावचो न्ही. सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करपाचें बरें ते जेटीचेर भितर हाडटा म्हणजे फ्रॉम द बॉर्डर ऑफ द स्टेट जेन्ना ते भितर येतले तांकां क्वॉरंटायन करपाचें पडटा, तेंचे टेस्ट करपाचें पडटा. ती नॅगेटीव येतकीच मागीर तांकां जेटीचेर भितर परमिशन दितले आनी इवन जेटीचेर भितर येतकीच सुद्दां तेंचें स्क्रिनींग चालू जातलें. तांकां हँड ग्लावज धरलेले, सॅनिटायझर धरलेले, मास्क धरलेले सगळें कंपल्सरी म्हटलां. तशेंच 2 बोटी वयल्यान एकामेकाचेर एक्सचेंज करप ना किंवा जे वेसल वेहिकल्स आसा जी ट्रान्सपोर्ट लोडिंग अनलोडिंगाची तेंच्यांनी किंवा लेबरर्सांनी मिक्स जावप ना. जाल्यार हे जे भायलें नुस्तें येता कोणी जाणा कोणी पळयलां तें नुस्तें कशें केअर घेवन कितें घेवन हाडलां म्हणून. सो जेन्ना थंय रिस्क आसा आमकां जाल्यार दिसता ती रिस्क सद्या ह्या टायमार घेवपाची गरज ना. आनी जेन्ना सिट्युएशन नॉर्मल जातलें तेन्ना वी वेलकम ऑलवेज आमकां इंटरस्टेट ट्रेड जाय, सगळ्यांचे सहकार्य जाय. आनी म्हणून आमी म्हणटा होलसेल मार्केट हें फक्त लोकल फिशरमॅनाकच सद्या प्रोवायड करपाचें आनी दुसऱ्याक तें एंटरटेन करपाची गरज ना.
Sandeep Twenkar for Goa 365 from Margaon. We shall slip into a short break. Don't go away. Welcome back. This year, the people will have to take a virtual darshan of Dambab for Sapta is confirmed. No one will be allowed to enter into the temple. The Vasco Damodar Sapta will be celebrated following certain norms and rules due to the coronavirus pandemic. The decision was taken after a meeting was convened at Ravindra Bhavan to discuss organizing the Sapta and to take stock of preparedness of Sapta. All rituals will be available online. People should take blessings of Damodar Sapta, Vasco MLA Carlos Almeida said. You had a meeting regarding Sapta, sir. What is the conclusion about it? I meeting in Sapta we have a review. Sapta इतले वर्षा 122 वर्ष झाली. 122 वर्ष झाली आणि आता यापाठी आम्ही सप्ता कमिटी मीटिंग घे रिव्ह्यू मीटिंग घे आणि मीटिंग केल्या की त्या लोकांक कळपा एक मिनट लोकांक सांगपा मेसेज दिवपाक की सप्ता सेलिब्रेशन काय ना सेलिब्रेशन आसता देवळान पुजा आसता देवळान बट हे करतले कमिटी करतले आणि इवन पार येतले ते प्रोग्राम केले फ्री ऑफ मेंबर सो लोकांनी मातशे आमी लोकांक सांगपा जाय सप्ता तुमी ऑनलायन आसतले ऑनलायन कनेक्ट करपाक जाय. हांगा हे मिटिंगेक डिसिजन जालें की कमिटी सप्ताक कमिटी ऑलरेडी डिसिजन घेतला की सप्ताक ते थोडेच मेंबर घेवन करतले. तशेंच हे फावट फेरी आसची ना. म्हाका मिडिया थ्रू मेसेज पावपाक जाय की जे फेरीवाले गोंयान येतात वास्कोन येतात ह्या सप्तकाक लागून तांकां ही मेसेज की सप्तक जावचें ना ताका लागून तेंच्यांनी तयारी करची न्हू वास्कोन येवपाची. देवळाच्या सरावंडींग एरियेन बॅरिकेड्स केल्लेले आसा जे एक्सीस बँक, वास्को क्लिनीक, सुप्रीम हॉटेल, तशेंच आंध्रा बँक, वेरेकर हॉस्पिटल ह्या जाग्याचेर बॅरिकेडींग आसतली आणि 26 आणि 27 ह्या 2 दिसा ट्राफीक व्हेकल्स किंवा पब्लिकाचो ते हेतूर मुवमेंट आसचो ना. जे सप्तक जे आसा ते ह्या वर्सा जे जशें एवरी टायम जाता तशें हो सप्तक ह्या फावट जावचें ना. जे कितें मिनिमम भितर आरती आसा किंवा पार जे कितें आसा ते मिनिमम 4 लोकां भितर जातले आनी तेज्या खातीर ऑलरेडी सगळे अरेंजमेंट्स केल्ले आसा. ऑलरेडी पुलिसांकूय डायरेक्शन दिल्लें आसा देवळा भितर कोणाक अलाव करचें ना. Hiro Male, Goa 365 from Vasco. People want guidelines on how Ganesh Chaturthi and Eid are celebrated as these festivals are coming close. They have asked the government to issue the guidelines in advance as it would give them time to get prepared. Listen in. आम्ही आमचं एक मोठं सण म्हणून मनयता म्हणल्यार ती गणेश चतुर्थी. आम्ही दर वर्सा आमच्या गणपती बाप्पाचें केन्ना आगमन जातलें हेजे आतुरतायेन वाट पळयतात आणि ही वाट पळयता आसतना गणपती बाप्पाच्या आगमना खातीर आमी खुबशी मोठी तयारी करतात. ही तयार करता आसतना गणेश बाप्पाची मुर्ती म्हणूया ते मुर्तीकार आपलो मुर्ती तयार करता. बाकीचे दुकानकार आपले जे स्वीटवाले आसत स्वीट मार्टवाले आसत किंवा इतर काही जे आमकां गणेश चतुर्थीक लागतात हे खुबशी मोठी तयारी करता. आणि आयज ह्या कोरोनाच्या संकटाच्या काळान अजून पर्यंत आमच्या सरकारान कसलेच तरेचे गायडलायन्स किंवा जो आमचो हो गणेश चतुर्थीचो सण कशें आमी मनयतले, सार्वजनीक कशें मनयतले, घरचो गणपती कशें मनयतले हेजी अजून कांयच अशी क्लियर अशी कांयच आमकां गायडलायन्स दिले ना. तेन्ना म्हाजो तरी सरकारा कडेन मागणी आहा की त्या कोरोनाच्या काळान तर बाजारांत गर्दी जातली, हो सण आमी कसो मनयतलो आनी एखाद्या वेळार कोरोनाचो स्प्रेड जावूं शकता किंवा आमचे जे लोकल जे दुकानकार आसा म्हणल्यार किंवा आमचे बारीक बारीक स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीवाले आसात म्हणून हेंचेरूय बीन आर्थीक संकट येवं शकता. सद्याक आमी एक आर्थीक संकटाच्यान वयता आसतना जर तर सगळ्यांनी आपली तयारी केली आणि त्या वेळान तर लॉकडावन जालें किंवा इतर काही गजाली जाल्यो जाल्यार सगळ्यांक आनी मोठो त्रास जावंक शकता. तेन्ना म्हाजी तर सरकारा कडेन मागणी आहा गणेश चतुर्थीचो सण येवचे पयलीं जे पळय गायडलायन्स आसात कोणी कशी मनोवपाचे, दुकानकारांनी कशें हें करपाचें किंवा सोशल डिस्टन्सींग आसत हे सगळी गजालीची एक क्लियर कट एक आपलो भुमिका दिवची अशी माझी मागणी आसा. आयच्यान एक थोडे दीस ईदा लागून उरल्यात. ईद हे म्हयन्याक 30 तारखेर ईद आसा ते प्रमाणे सरकारान एक तांकां गायडलायन्स दिवची जावं बाजारकारांक एक गायडलायन्स दिवची की सामान दितना सोशल डिस्टन्स
आनी कशें विकपाचें की केन्ना सरकारान सांगचें की मदीं लॉकडावन जावपाचें आसा ना कितें तें चवथूय आसा तशी ईद पयली आसा ते प्रमाणे विचार करून मुखावेलें सगळें कितें आसा तें जाता तितले बेगीन सरकारान आपणाले कितें विचार आसा ते मांडचे. Press Sawadekar for Goa 365 from Sawadde. With that, we've come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV and subscribe our YouTube channel Goa 365 TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa 365.